पार्ट 4 शिरवणाची पहिली धडक. इट मीन्स द अरायवल ऑफ द श्रावण शावर. गावात मजा येवन गेली शिरवणाची पहिली धडक. मीन्स द व्हेरी फर्स्ट सडन शावर ऑफ श्रावण हॅज स्वेप्ट थ्रू द विलेज. शिरवणाची मीन्स श्रावण म्हयनो, श्रावण मंथ. शेतां भाटां शिपून गेलीं, वशी जाल्यो तांबड्यो भडक. शेतां म्हटल्यार शेतां मीन्स द पॅडी फिल्ड्स. भाटां मीन्स द कोकोनट ग्रोव्स. प्लेसीस वे दे ग्रो कोकोनट्स आर कॉल्ड भाटां. शिपून गेलीं मीन्स दे गॉट वेट. The land had become completely dry, so when it rained, it became completely wet. वशी जाल्यो तांबड्यो भडक. वशी म्हटल्यार शेतांतले चलून वचपाची ल्हान बांदुल्ली, ताका आमी बांद म्हणटात, तें वशी. तांबड्यो भडक म्हटल्यार ब्रायट रेड गोवन सॉयल, तांबडी माती, इज नाव थरली सोक टर्निंग डीप अँड रीच वीथ मॉइश्चर. उपरांत पावशी वाऱ्यार धोलूंक लागले शेत म्हजें साळीचें. वड्ड्या मळार मातलें गवत, गवत कुम्या गाळीचें. पावशी वाऱ्यार धोलूंक लागले मीन्स द स्ट्रॉंग रेन किस्ड द क्रॉप्स or the monsoon winds made the rice crops dance and sway side to side. धोलूंक लागले means to sway side to side. शेत म्हजें साळीचें. साळीचें म्हटल्यार पिकपी शेत, अ कायंड ऑफ अ रायस क्रॉप. वड्ड्या मळार मातयेंत गवत. वड्ड्या हें एक गांवाचें नांव. वड्ड्या इज अ नेम ऑफ अ प्लेस इन द बार्देस तालुका ऑफ गोवा. मळार म्हटल्यार दोंगरा वयली सपाट जमीन. इट मीन्स इन द ओपन प्लेन्स. गवत कुम्या गाळीचें म्हटल्यार पातयेक भाले जावपी तणाची एक जात. तुमी खूब फावटी पळयल्या आसतली दोंगराचेर बीन एक तरेचें तण आसता, ताका भाले कशे आसता वयर, ते आमी एकामेकाचेर मारतात आनी ते कपड्यांक दसतात, ताका म्हणटात कुम्या गाळीचें. बांदा वयल्या भाल्या तणांक भाले नवे लागले फुटूंक. So as I told you all, on the hill, on the plains, there are grasses, and these grass, they have a blade like grass sprouts, that is bhale, which are very sharp, and you only find them on high muddy fields or on the mountains. तर बांदा वयल्या भाल्या तणांक भाले नवे लागले फुटूंक. So new sharp blade like grass were sprouting, or they were coming. इगर्जेचे पयले घांटीर. पयली घांट म्हटल्यार फांतोडेर वाजपी इगर्जेची पयली घांट. So as the traditional church bell rings out, मानाय गेले शेतांत उठून. So the hard-working village farmers and farm workers who are called manai, they woke up early and headed straight to the fields to begin their work or their cultivation. पडींग शेतान भांगर पाडे. पडींग शेतान म्हटल्यार ना पिक्या शेतान जंय लोक रोयनान, जे शेत रोयनान, ताका पडींग शेत म्हणटात. थंय भांगर पाडे. भांगर म्हटल्यार young bulls, the oxen and the young bulls that were resting in the fallow land. शिंगान माती लागले कोलूंक. So the oxen and the bulls, the young bulls, started digging into the soft soil with their horns, showing that the land is completely ready for plowing and planting. पावला तालार कोळा तांची. पावला तालार means moving in perfect rhythm. कोळा तांची. कोळा म्हणल्यार पाड्याचे व बैलाचे माने वयलो उंच भाग. वयर खाला लागली हालूंक. So they started moving in perfect rhythm with the monsoon breeze and the raindrops.
looking like they were dancing to a natural musical beat. भांगर साळी पालयेंतल्यान पयलें कणूस पयता धपून. भांगरसाल म्हटल्यार भाताची एक जात. सो डीप with the green shoots of the golden rice crop. भांगरा साळी म्हटल्यार the golden rice crop. The very first year of grain, कणूस पयली येता पळय तें. Hides snugly. पयता धपून म्हटल्यार it hides snugly. दोंगरा माथ्यार इंद्रधनुस हांसता कुपां पदरांत लिपून. दोंगरा माथ्यार means on top of the mountain. इंद्रधनुस means a rainbow. हांसता कुपां पदरांत धपून. It looks as if it playfully smiling while peeking out from behind a veil of soft monsoon clouds. कुपां म्हटल्यार clouds. बरोवप्याची वळख रमेश साजू घाडी. तांणी 16 वर्सां परदेशांत काम केलां. गोंयच्यान पयस राविल्ले वेदनेंतल्यान तांकां बरोवपाची प्रेरणा मेळ्ळी. आवय जाल्या जाणटी हो कोंकणी कविता संग्रह प्रकाशीत जाला आनी ह्या पुस्तकाक गोवा कोंकणी अकादेमीचो साहित्य पुरस्कार फावो जाला. तांणी राष्ट्रीय कवी संमेलनांत वांटो घेतला. कविते वांगडाच लघुकथा, निबंद आनी नाटकांय बरयता.